नमस्कार, हांव जितेश कामत. शेखर नायक यूट्यूब चॅनलान आमी परत एकदा म्हापशेकारांक आनी म्हणजे थोडे म्हापशेकार जे न्हिदिल्ले आसा तांकां आनी प्रशासनाक जागोवपा खातीर परत एकदा व्हिडिओ केल्लो आसा. आतां आमी जे उबे आसा ते NH66 हो जो नॅशनल हायवे आसा, गोवा टू मुंबय नॅशनल हायवे. ह्या हायवेचेर करासवाडा जंक्शनाच्या मातशे वयर म्हणजे इंडस्ट्रियल इस्टेटीची बी दुसरी जी गेट आसा हायवे वयली थंय आमी उबे आसा. एक रोड जो आसा तो हांगच्यान स्पायस गोवा कडेन वता त्या जंक्शनार आमी उबे आसा. हांगा आमी जर पळयत काही दिसां पयलीं आमी पळयलां की हायवेर हांगा व्हडलो एक्सिडंट जाल्लो. एक ट्रक पार्क केल्लो आनी ताजेर हाडून एक MH कोण तरी गाडी हाडून ताजेर मारिल्ली आनी त्या गाडयेची तर हानी जाल्लीच. त्याय पेक्षा जे लोक तातूंत आशिल्ले कित्येक जाण जखमी जाले. एकल्याक बाबड्याक पत्रो कट करून ताका गाडयेंतलो भायर काडचो पडला. अशें आसतना सुद्दां अजून आमचें प्रशासन जें आसा, जे पोलीस जे आसा, जे ट्रॅफीक पोलीस सेल जे आसा ते म्हाका दिसता खंय तरी जागे जायना. आज जर आमी पळयत जाल्यार हे पळय हे मॅटलाचे हे हांव जो उबो आसा ही शेड न्ही वता खातीर उबो आशिल्ली, वता पासून सुरक्षा जावची हाज्या खातीर बांदिल्ली शेड न्ही. हे पळयत जाल्यार आमी केबल जी आसता व्हडली, जे काही दिसां पयलीं हांगा केबलींचें खंय खंय काम चालू आशिल्लें आनी ती केबल जी गुठलायिल्ली आसता ते जे रील गुठलायिल्ले आसता ते रीळ हे मॅटलाचे MSचे हे कळमेला खंय खंय हे आवाज पळया तो फूल हे लोखंड पत्रो हेवी सारकें म्हणजे हाका क्रेन हाडची पडटा उखलुपाक अशें रील आसा. हांगा अशी माती उडयल्ली आसा आनी हांगा काम सोंपिल्लें आसा कारण आज हाज्या सायडीन खंयच तुमकां ती केबल दिसना. हाजो अर्थ असो की केबल वापरून ही जी रीळ आसा ती अशीच उडयल्ली आसा आनी जर पळयत जाल्यार हाजेर रिफ्लेक्टर बी कांयच ना. हांगा एक ट्रॅफीक पुलिसाचो रिफ्लेक्टर असो पडिल्लो आसा पूण ताजेर रिफ्लेक्शन म्हणटा ते तसलेंच आसा. म्हणून रातचे जर आतां परत खंयची गाडी येवन हाजेर ठोकली जाल्यार ताजें कितें जातलें खबर ना, मनीस मरूंक शकता. हांव म्हणटा सरकाराक मनशांचें कांयच पडिल्लें ना जिवाचें. आमी कितलेदां अशे व्हिडिओ केल्ले आसा ज्या जाग्यार आमी लोकांक आनी गव्हर्मेंटाकूय सांगता आनी जे डिपार्टमेंट्स आसा वेगवेगळे तांकां शेखर नायक यूट्यूब चॅनला मार्फत आमी कितलेदां सांगिल्लें आसा की हांगा लोकांचो प्राण हो मेन इम्पॉर्टंट आसा. आज जे हायवे बांदता जावं कितें डेव्हलपमेंट करता हे लोकांचो जीव वचून न्हय म्हणून करता. कित्याक धाकटे हायवे आसतकच जेन्ना सिंगल लेन हायवे आसता तेन्ना कितें जाता एक्सिडेंट खूब जाता. म्हणून हे फोर लेनींग केल्लें आसा. हे फक्त कोणाक पयशे खावपाक फोर लेनींग केल्लें ना, हे लोकांचे जीव वाचूंक जाय म्हणून फोर लेनींग केल्लें आसा. पूण तरी आसतना जर असल्या कारणां खातीर कोणाक फाल्यां जीव आपलो गमवावो लागलो, जर गमोवचो पडलो जीव आपलो जाल्यार कोणा कडेन मागीर पळयतले आशेन काय म्हणटा हांव मागता कोणा कडेन कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन त्या कित्याक म्हाका दिसना डिपार्टमेंट खंयचें लक्ष तरी दिता काय म्हणून त्या कॉन्ट्रॅक्टरान तरी लक्षान घेवचें. हो व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करा की त्या कॉन्ट्रॅक्टरा पर्यंत तरी हो निदान पावचो. कारण इंजिनियरांचेर आतां आमकां विश्वास ना. फाटीं जेन्ना आमी हांगाच एक व्हिडिओ केल्लो ते खणला म्हणून तेन्ना शेखर नायक हाणें त्या इंजिनियराक फोन करून सांगिल्लें फोनार की बाबा रे हो थंय होणक्याचें पडल्या जे तुमी खळी मारल्या ती खळी मागीर तुमी भरतले मरे नाजाल्यार लोक थंय कित्येक लोक एक्सिडेंट जावन पडटले म्हणून. ताणें सांगिल्लें आमी 8 दिसां भितर थंय तो रोड आसा तो हॉटमिक्स घालून आसा तसो करतले. पूण आज जर तुमी पळयत अजून ती कंडिशन तशी आसा. म्हणून म्हाका दुर्दैवान म्हणचें पडटा की ह्या इंजिनियरांचेर बी आमकां आतां विश्वास ना. म्हणून हांव त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन शेवटी मागता की ताणें बेगीच्या बेगीन येवचें आनी हे आसा जो हे जे हांगा रील दवरला ते काडचे. फाल्यां येदा कदाचित हांगा जर कितें अपघात जायत, एक्सिडेंट जायत आनी ताजें बरें वायट कितें जायत जाल्यार पुलिसेन हांवूच वचून कंप्लेंट करतलो की आमी सांगून सुद्दां व्हिडिओ मार्फत सांगून सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टरान हें काडिल्लें ना. तेन्ना ताबडतोब कॉन्ट्रॅक्टरान येवचें आनी हांगा व्हडलो एक्सिडंट जावच्या पयलीं हें काडचें. कारण आमी पळयलो थंय तो ट्रक पळय हांगच्यान दिसता आसतलो तो आतां कित्येक दीस 2-3 दीस तरी हांवूच पळयता तो ट्रक तो थंय बंद पडिल्लो आसा. तो हरशी क्रेन लावन ओडून हाडूंक जाय आशिल्लो किंवा ताज्या मालकाक हाडून कितें तरी करून तो ट्रक काडूंक जाय आशिल्लो. ताज्या फाटल्यान जे रिफ्लेक्टर आसा ते रिफ्लेक्टर म्हणपाचें लायकीचें ना. जस्ट बॅरिकेड लायल्या ताका रिफ्लेक्शनाक कांयच ना, तो रिफ्लेक्टूय जायना. कित्याक पयर हांवूच रातचो येतना हांवूच थंय गडबडलो कित्याक म्हाका खबर नाशिल्लो थंय ट्रक बंद पडला म्हणून. सो ते कांयच दिसना तो काळखाण ट्रक आसा म्हणून.
हांव कालची गोश्ट सांगता. हांव वता एका मनशाक घेवपाक जस्ट भितर गाडयेन घेवपाक, मातशी गाडी थारायली आनी भितर घेवपाक गाडयेन ट्रॅफिक पुलीस येवन म्हाका अडकिता. म्हाका तो म्हणटा तूं हांगा कित्याक गाडी लावल्या, एक्सिडेंट जावंक शकता. अरे येदे व्हडले ट्रक तुमी उबे केले ते एक्सिडेंट जायना, ते तुमच्या लक्षान येना. सामान्य मनशाक त्रास करपाक हे ट्रॅफिक पुलीस दवरल्या. अरे हेते करपाक लाया मरे ट्रॅफिक सेलाक. हय बे ट्रक पळय तो बंद आसा आतां 4-5 दीस जाले, ते ट्रॅफिक सेल करिना, हे करिना, पूण लोकांक त्रास दिवन फायन मारपाक हे ट्रॅफिक पुलीस आसा. म्हाका हांगच्यान विचारचें दिसता, ट्रॅफिक सेलाकूच विचारता हांव की ट्रॅफिक सेल कित्याक आसता, रेवन्यू कलेक्शन डिपार्टमेंट हे. अरे ते ट्रॅफिक रुल्स नियमीतपणे ट्रॅफिक बरें सुरळीत जावचें म्हणून ट्रॅफिक सेल आसता. तुमी आज ते रेवन्यू कलेक्शन डिपार्टमेंट कशें केला. रोडार कितें जाता तें तांकां पडिल्लें नासता. हांगा हे उबें केला ताजी दखल ते घेना, थंय ट्रक उबो आसा ताजी दखल ते घेना. हो ते लायनीन ट्रक उबे केल्ले आसता हायवेर. सर्वीस रोडार पूर्णपणे रोडार त्या ब्लॉक करून ट्रक उबे केल्ले आसा. थंय हे ट्रॅफिक सेल कशेंच लक्ष दिना. पूण एक बाबडो कोण मातसो रावलो आनी तो एकल्याक जर भितर गाडयेन घेता जाल्यार तुमी ताका येवन त्रास करता. म्हणून हांव सांगूंक सोदता की हाचेर बेगींतल्या बेगीन उपाय काडचो. हे प्रशासन जे न्हिदेक गेला ते जागे जावचे आनी अशें जे कितें हायवेर चलता हे सगळें ताबडतोब बंद करचें. आतां हांव जो उबो रावला हें तुमकां दिसता ही बस शेड न्हू, हो बस स्टॉपूय न्हू. लोकांक दिसलें हे बस स्टॉप काय म्हणून. हे एक रील आहा, डेंजरस रील. हेका आतां हांव पळयता म्हयन्या वयर जालें कोणूच हेजेर एक्शन घेयना. ट्रक पार्क केल्ले आसतात थंय गाडयो मारतात लोक. जो सकाळी फुडें एक्सिडंट जाला तो तसोच काल तो मदीं बंद पडला ट्रक, 2 दीस जाले थंयच आहा तो, थंय एक्सिडंट जाला राती. अशें कितलेच हांगा एक्सिडंट हांवें कवर केलेले आहा. आनी हें जें आहा हें आतां कोण काडटलो, ही जबाबदारी कोणाची. सगळे थोडे म्हणून हे आनी कितें लोंबकळायला हांगा पळय. हे आतां कितें, हे आतां कोण येव नाका आपटुचो न्ही म्हणून असलेलें आयला, कॉशन डेंजर. हे कितें, हे हाकाच घुसपून कोण तरी स्कुटरार पडूंक आसा अशी हाजी परिस्थिती आहा. हे बांदून हांगा लोकांक कळटा. अरे तुमी हे काडूंक कित्याक लायना रे, हे उबे केला ते काय. आत्तां शेखरमान म्हणलां अशें हांगा हे सनशेड बी दवरल्या करून की लोकांक वता पासून बाबा शेडीन रावंक मेळचें म्हणून. कितें चलयलां सरकारान कितें.